फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. सगळ्यांक मायमुगाचो येवकार मुगेल्या यूट्यूब चॅनलान. तुम्ही मुगेलो टायटल चोयलो आसतलो, गोवन्स यूथ फ्युचर आनीक क्वेश्चन मार्क. सुयाय हांव आतां तुमी कडेन डिस्कस करपाक हो टॉपीक हाडा. हेजेर चड गरज आहा आमगेल्या यूथ तेंगे फ्युचराचेर उलोवपाची. हें मुळो आहा, वर्ल्ड इज ब्युटिफूल, लायफ इज ब्युटिफूल, बट इट इज व्हेरी हार्ड टू सर्वायव म्हूण. म्हणजे संवसार आख्खो खुबसुरत, म्हणजे सारको बरो आनीक मनशाचें जिवीत एकदम बरें. मनशाक एकी पाटी संवसारांत येता आनी एकी पाटी जेन्ना संवसारांत जल्म जाता तेका मरणूय एक दीस आसोता. तें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. आतां एक व्हिडिओ व्हायरल जाता. तो म्हापशेंचो भुरगो तो गार्बेज उडयता आसतना तेका कोणें चोयलो आनी तेगे रिकॉर्डिंग केलें आनीक तेगेलो सोशल मिडियाचेर घालन तेगेलो व्हायरल जालो. आनीक तें पुलिशेंक कळ्ळें आनी पुलिशेन तेजेर FIR केलो म्हूण न्यूजाचेर हेजेर हांवें आयकिलां आनी चोयलां. पूण तेश कोन्न जाय जाण गार्बेज उडयताय तेंकां कोण दोयना. तो टॉपीक दुसरो. आतां मुगे टॉपीक हाली यूथ. चोय, सुइसायड करप इट इज नॉट ए सोल्युशन. हें आमगेल्या यूथ भुरग्यांक हांव सांगता. आतां चोय, आवय बापूय आपल्या भुरग्याक पोटा मान तेंकां बरें एड्युकेशन आनी बरें शिकोवप दिताय. आनी सांगपा म्हळ्यार कितें, आमगे टायमार इस्कुला पर्संटेज पास जावपाचो तितलो व्हड आसोना. आतां भुरगीं शिकपाक एकदम हुशार आनीक तेंगे पर्संटेज लागून बरी येता आनी बरी शिकताय आनी स्मार्ट. म्हळ्यार एक वस्त तेंकां मिसींग आहा. ती जात जाल्यार आवयन बापूयन ती भुरग्यां ती मिसींग आहा ती वस्त दिवपाची गरज आहा. आतां तुमी म्हटली मिसींग वस्त कितें आहा काय म्हूण. शिकोनूय बरी आहाय हुशार, बरी टॅलंटूय आहाय. म्हळ्यार आतां भुरग्यांक आवयन बापूयन कितें मातशें म्हळ्यार तेंकां हर्ट जाता आनी ती घेवन बसताय. कित्याक ती शिकलो भुरगीं, तेंकां मातशें कितें म्हळ्यार तेंकां फील जाता. थिंगा एक मातशी मिस्टेक म्हणजे क्वेश्चन मार्क आसोता थिंगा. म्हणजे मुगे सांगपाक म्हळ्यार कितें, मातशें हें जावन सुइसायड तेसोय तेका लागून आवयन बापूयन तेंकां आपल्या भुरग्यांक बरी घुडसाण दिवपा जाय. तेंकां प्रॉब्लेमांक कितकोन फेस करूंक जाय, कितकोन तेसो काळजीवंत तेसो हें तेंकां दिवपाक गरज आहा. कित्याक सुइसायड इज नॉट ए सोल्युशन. कित्याक फेस करपाक तेंकां कितकोन फेस करपाचें संवसारांत तें शिकोवपाक गरज आहा. तें कितकोन शिकयतलीं तें आवय बापूयको आहा. कित्याक आतां भुरगीं तेंकां जायत्यो चॅलेंजीस आहाय. आमच्या टायमार आहलो आमकां चॅलेंजीस, पूण हितून न्हू. फर्स्ट थिंग मेन चॅलेंज म्हणटा ती तेंकां शिकोन बरें शिकोवप मेळना जातरी तेंकां सिरियसेक
सोदपाक ती एक चॅलेंज आसता. तेका लागून एक बरोच तेमचे तकलेचेर एक बरो व्हडलो प्रेशर पडा. तो मेन पॉयंट. सेकंड पॉयंट ते चिंताय बाबा आपूण सिरीयस कोन्न आपल्या पांयाचेर उबो रावन आपल्यागे फुडार केश कोतली वो आवयक बापूयक आपूण केश चोयतली. तो एक तेमचे तकलेचे भार आसता. हो दुसरो पॉयंट जालो. आनीक दुसरें म्हळ्यार तुमी चोयलां आसतलें आमगे गोंयां जमिन्यो नाय भुरग्यांक हे घोरकाटो म्हळ्यार. कित्याक आतांचे भुरगीं शिकोन कितें काम मेळ्ळ्या लागून तांकां एक बरें घर आपल्याक एक चेड मनशाक घर काण आपूण काजोर जातलो तें एक चेड मनशाचे भुरग्याचे तो एक तकलेचे पेज आसता. आनी एक चेडा तकलेचे पेज आसता आपले एक बरो भुरगो मेळटो म्हूण मेळोंक घरदार आसलोलो तो चेडा तकलेचे पेज आसता. कित्याक एक पाट काजोर जाल म्हणटरी तांकां बाबा आपल्यागे गो वेल सेटल आसलो ती सोदताय आजकाल. आमच्या टायमार तें व्हडली घेवन बस नासलें. हालींच घर केशें आहा तें चोयतालीं. काम कितें कोता काम कोता ओके. आनी तेंगेली फामील केशी आहा फामील कितें तें इतलें चोयतालीं. आनीक हायट चोयतालीं आनीक काजोर जातालीं. आनी आतां तिसरो सुवात आमगेले दोगोर आहाय ते कातोन काबार कोताय. ते कितकोन सेव करपाक तो यंग जनरेशनाक चेरी तोवूय एक पेज पडटलो. आतां आमी जाणटे जाले आमी फाल्यां मेले गेले पूण आमगे भुरग्याले यूथ तेंगे फुडार कितें. हे पॉलिटीक हे गव्हर्मेंट ते कितें दिताय करपाक ना. ते कोरोना येयलो जाल्यार लात वाजोय म्हणटाय आनी कोरोना वयतो म्हणटाय तेसो तेंगे चिंतप. आनीक आमचे भितर हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान म्हूण ते हें कोताय कित्याक तेंगे इलेक्शनाक तांकां हें फायदो घेवपाक. आतां तिसरो पॉयंट तुमी चोयलो आसतलो गोंया पॉलिटिशियना भितर तेमचे भितर फूट पळया. हांव पयलें बी सांगिल्लां हे पॉलिटिशियन पॉलिटिकान जॉयन जाताय हे तुजे आनी म्हजे खातीर न्हू. हे हालीं आपल्यागेली बोडसो भरपाक ते पॉलिटिकान शॉर्टकट मानी करपाक जॉयन जाताय. हे आमगे भुरग्यां खातीर चिंतनाय बाबा तांकां सिरीयस आहाय तें चिंतनाय. तांकां घरां म्हणजे कितें चलता काय चलता तें चिंतनाय. रेप केसो हें कितें मर्डर तें सगळें गुंडा राज चलता गोंयां. तें आनी हांवें सांगपाक गरज ना. त्या खातीर हे सगळो प्रेशर हे आमगे आतां यूथ भुरग्यांचेर पडो आहा. तो आतां लोड म्हणजे कितकोन हें कोतली कितकोन हें करपा जाता साल्वार करपा जाता भुरग्यांक आतां यंग जनरेशनाक. कोण एक आवय बापायक भुरग्यां थोड्यान कोण दवरलो आसतलें ओदां म्हळ्यार तेंको तितू ताक ना कोण दवरपाक. एक पाटी भुरग्याक A to Z तांकां ज्ञान सगळें कोरूं पडटा. सुवात घेवपाक पडटा घर काडूं पडटा आनी ते उपरांत काजो जावचें पडटा तेगे भाव भयण तांकां चोवचें पडटा. तें सगळो प्रेशर भुरग्यांचें आसता आतां भुरग्यांक चड. आमच्या टायमार सुवात मेळटाली सवाय पूण तितू पागार आसना ते सुवात घेवपाक. आतां पागार आहा पूण सुवातीची तेजी रेट पावली. आजकाल सुवात घेवपा आनी तितू कोणाच्यान चिंतून जायना तितू पयशे सुवाती रेट जालो आहा. आतां हीं भुरगीं शिकोन तेमचे इतलो भार पडो आहा बाबा आपूण शिकोन सिरीयस आपल्या मेटोली मेळना ही मेटोली ते तेमचे तकलेचे भार पोण तांकां कळ्ळें कितें मातशें म्हळ्यार थिंगेन बसताय आनी सुसायड हें करून पडटाय. त्या खातीर हांव रिक्वेस्ट कोत्ता आवय बापूय कडेन आपल्या भुरग्यांक चोयाय तीं कितें कोत्ताय कात कोत्ताय ही वयताय बरी बारीकसाणेन नदर माराय
आनीक तुमी तांकां सांबाळाय ही मुगेली मागणी तुमकां कळ्ळें. आनी हांव सोजमोतां मुगे हो व्हिडिओ तुमकां समजिकाय मेळ म्हूण, कित्याक हो टॉपीक मुगेलो एकदम गरजेचो. आतां यूथ भुरग्यांक सांबाळपाक आमगेली रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी सांबाळूंक जाय. कित्याक आमी फाल्यां मेले गेले जाणटे जावन. आतां भुरग्यांगे संवसार, भुरग्यांनी तांकां बरी घुडसाण दियाय आनी तांकां एनकरेज कोराय. आनीक कितें दिसोता तांकां आलाशिरो वो तांकां बुजवण दियाय. कित्याक एसो स्टेपा घेयना जावपाक सुइसायड. आनी कोण सबस्क्रायब केलें ना तेम सबस्क्रायब कोराय. आनी सबस्क्रायब केलें तांकां चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी मागीर दुसरो व्हिडिओ मागीर मेळचे. देव बरें करूं.